म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, ह्या नव्या वर्सांत तुमकां हांव येवकार दितां. आयज पवित्र सभा मोगाच्यानो 3 सोमरोमणयो कोत्तात. बागेवंत मारिया देवा मातेची परब, विश्व शांतीचो दीस, द वर्ल्ड पीस डे, आनी उत्सवाचे नव्या वर्साची सुरवात. आयच्या पयल्या वाचपान मोगाच्यानो आमी आयकलां, देव याज्ञिका वरवीं आपले पोरचेचेर आशिर्वाद घालता. आदल्या कोरारांत आशिर्वाद म्हळ्यार लांब आंवक, बरी भलायकी, व्हडली संसत. त्याच बरोबर मोगाच्यानो आशिर्वाद आनी सोडवण बरोबर वेता. आशिर्वाद म्हणजे कितें? आदल्या कोरारांत आमी पळयतां, आशिर्वाद म्हळ्यार देवाच्या आसण्याची खुना. आशिर्वाद म्हळ्यार देवा आनी पोरचे मदें संबंदाचो पुरावो आसलो. आनी तिसरे सुवातेर देव आपल्या पोरचेक शुभाम बरेपणान बोदतालो. आनी आयज जेन्ना आमी पयल्या वाचपांत याज्ञिकी आशिर्वाद ह्या मागण्यांतल्यान मोगाच्यानो देव इस्रायल पोरचेक शांती, सगळे तरेची सुरक्षा आनी आशिर्वाद बासायता. होच आशिर्वाद आयज तुका आनी म्हाका ह्या नव्या वर्सान देवाच्या मुखामळाचो पोरजोळ शांती, सुरक्षा आनी आशिर्वाद बासायता. मोगाच्यानो सान जुआंव पॉल दुसरो, सेंट जॉन पॉल II 8 वर्सांचो आसलो तेन्ना ही घडणी ताच्या जिवितान घडली. शाळेंत सान एक दीस तो घरा येतालो आनी जेन्ना तो घरांत भितर सरलो, ताणें आपणाच्या डॅडीक पळयलो. आल्तारा मुखार दिमी घालून बोव करून रडटालो आनी कोंत ताच्या हातांत आसले. आनी जुआंव पावलून अशें ताच्या बापायक विचारलें, डॅडी, तूं इतलो कित्याक रडटाय? आनी डॅडीन उद्गार करून अशें म्हळें, बाबा, तुजी आवय सोंपली. तुजी आवय आतां आमकां मेवची ना. Your mother is no more. सान जुआंव पॉल II 8 वर्सांचो भुरगो, ताका गमलें ना कितें करूंक. तो बेगी एका लागशिल्ल्या कोपेलांत भितर सोदता मोगाच्यानो. आनी मारिया मुर्ती जी आसली तिचे विणोणेन तो दिमी घालून अशें मोरयेक म्हणटा, आतां म्हजी आवय ना, आतां सान तूं म्हजी आवय. From now onwards, you are my mother. सान जुआंव पॉल II मोगाच्यानो, मारिया न्हय फकत देवाची माय, पूण आपली माय म्हूण वळखून घेता आनी आपलें जिवीत तिच्या हातांत स्वाधीन करता. मोगाच्यानो, ह्या उत्सवाच्या वर्साच्या पयले दिसा आमी मोरयेचे विणोणेन आमचेंय जिवीत, आमचें कुटुंब, आमची भुरगीं तिच्या हातांत स्वाधीन करुया. भावार्थांक वाडोवंक प्रयत्न करुया. ओदीक जेजूक आमी अणभवुया. साफ्राशी शावियरा भाशेन दुसऱ्या विशीं कुरपेची देणी जावंक ह्या वर्सांत आमी वावरुया. मोगाच्यानो, आयची परब देवा मातेची परब, द मदर ऑफ गॉड. देवान मोरयेक कुसव्यांत थावन पवित्र उचली. ह्या पवित्र कुसव्यांत तिणें जेजूक आमच्या सोरवंडाराक जल्म दिलो. कितलो सदेव वो बागी हो कुसवो, न्हयच कुसवो, पूण तिचें आख्खें जिवीत पवित्र जालें. जेजूक 2 सोयंब आसात, दैवीक आनी मनीस सोयंब.
मारयेन जल्मलो जेजू देव आनी मनीस, देखून तिका आमी देव माता म्हणटाव. हें सोत भावार्थान आमी आयज मानून घेता. आयचें दुसरें वाचप आमकां सांगता भावार्थ्या विशीं स्वताचेर आयज उजवाड घालून आमकां सांगता, काळ भोल्ल्या उपरांत देवाचो पूत एके ओस्तोरी उदेशी जल्माक आयलो. ही ओस्तोरी मोगाच्यानो आमची माय मारिया, देवाची माता. हें सोत आयज आमी ओळखून घेता. तर मोगाच्यानो कसलो संदेश आयज आमी ह्या पोरबे दिसा घेवया. पयले सुवातेर मोरयेचो कुसवो आमकां पवित्र जिवीत जियोंक आपयता. ती आपल्या जिवितान पवित्रपणाची भांडार जाली. तर नव्या वर्सांत मोगाच्यानो भितर सरतना, उत्सवाच्या ह्या नव्या वर्सांत भितर सरतना आदलें पातकी जिवीत आमी पयस करून पवित्र जिवीत जियोंक आयज आमची सर्गीची माय आमकां देख दिता. आमी पवित्र जिवीत कित्याक असलें जिवीत जियोंक जाय? पवित्र जिवीत जियोवपाची कित्याक गरजेचें मोगाच्यानो? कित्याक आमचो देव पवित्र. देवाचें मुखामोळ पवित्र आयज पयलें वाचप आमकां सांगता. कित्याक आमच्या देवाक आमी पवित्र जाल्लीं जाय. कित्याक पवित्र ती देवाक पळयता. तर मोगाच्यानो पयलो संदेश आमी घेवया. मारिया भाशेन आमचें जिवीत पवित्र करूंक आमी भोव करून वावरुया. Remember, to be holy is not a choice, but it is our prime vocation. दुसरे सुवातेर मोगाच्यानो मारिया जेजूची आवय खरी, पूण ती नीज आनी पयली जेजूची शीस. She was the first disciple. एक शीस जेजूची उतरां आयकोता, नियाळटा आनी अणभवता आनी शेकी खुर्सामुळी उबो रावून काळजी घेता. ताच्या खुर्साक तो वेंग मारता आनी ताकाच मोरो पर्यान गरज पडल्यार जिविताचो त्याग करून साक्षी दिता. हो शीस आपल्या गुरू लागीं शिकता आनी गुरू सारको जावंक तो सोदता. एक खरी आनी नी शीस आमी सायबीण मायच्या जिवितान पळयता. ह्या नव्या वर्सांत जेजूचे नीज शीस जावंक, नीज पाटलावदार, अखोंड पाटलावदार जावंक आमी वावरुया आनी आमच्या जिविता वरवीं आमी जेजूक परगटुया. तिसरे सुवातेर मोगाच्यानो आशिर्वाद घेतोली आनी आशिर्वाद दितोली भावार्थी जावुया. आमचें जिवीत दुसऱ्याक एक ओझें न्हय, एक बार न्हय, बगोर एक मोलादीक दान, एक शांतीचो आशिर्वाद करून दर दिसा आमचो खरो प्रयत्न जावचो. चवथे सुवातेर मोगाच्यानो सायबीण माय भाशेन ध्यान करपी वो नियाळाचें मौन आमी आपणावया. अ कॉन्टम्प्लेटिव्ह, अ मेडिटेटिव्ह हार्ट. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकल्यां मारियेन ह्यो सगळ्यो वस्तू आपणाच्या काळजान बाळगून दवरल्यो. आतांच्या आधुनीक काळांत मोगाच्यानो आमचें जिवीत धांवपाचें जालां, फास्ट जालां. आमी आमच्या कामांनी, आमच्या राटींनी आमचें जिवीत घुसपा गोंदळ जालां. पूण आमकां आयज मारिया माय आमकां जिविताचेर नियाळ करूंक, थारावूंक उस्कायता. जितले पावटी आमी सोंसणीकायेन आमच्या जिविताचेर नियाळ करता, तितले पावटी आमचें जिवीत आनी कोरण्यो उसवाडीत जावंक पावतल्यो. आनी पांचवे सुवातेर मोगाच्यानो भाग्यवंत मारिया देवा मातेचे मोगान आमी वाडुया. भोव करून तेरसाचे मागणें करून तिच्या मोगान वाडुया. सांत जोआन बॉस्को सदांच आपणाच्या भुरग्यांक सांगतालो,
जेन्ना आमी कोंत आमच्या हातीन दवरता आमी मोरयेचो हात दोत्ता. When we catch the rosary, we catch a blessed mother's hand. ह्या नव्या वर्सांत भागिवंत मारये देवाचे मातेचे मोगांत आमी वाडुया तेरसाचे मागणे करून. थोर मोगाच्यानो, ह्या नव्या वर्सांत वेगवेगळेचे तोरेचे खुरीस आमकां रावतात. मारयेची देख घेवन खुशालकायेन तांकां आमी फुडो करुया. आयच्या वाचपांत आमी पळयता दुतान कुळीत केल्ले तशें गवळ्यांक जेजू, जुजे आनी मारिया दिश्टी पडली. ते जेजूक पळयता, जेजूची खुशालकाय अणभवता आनी वाखाणी करीत ते परत घरा वेता. ह्या नव्या वर्सांत आमी जेजूक रूप पळोवया. भोव करून आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या समुदायांनी ही खुशालकाय आमी अणभवया आनी जेजूचे गोवाय जावया. बोरवाशाची यात्रेकारां आमी जावया, पिलग्रिम्स ऑफ होप. तेन्नाच आमचो हॅपी न्यू इयर खरेपणी हॅप्पी जावंक पावतलो. आमेन.